फाटले कांय दीस जाले सांतातोनीची नोयनां चलता दिवसव्या इगोर्जीन कसो आसा बाबा कितलो भावार्थ आसा वो कसो आसा बाबा थिंगा लोकांचो आनी कशे तयारी चल्लेली आसा थंय आमच्या बागयो तातोनीची परबेची तयारी मायाच्या म्हयन्याक सुरू जाल्ली आनी बागयो तातोनीची थंयसर आमी सुरू केल्ली जुनाचे 3 तारखेक आनी आयज 10वो दीस थंयसनाचो आनी फाल्यां जुनाची 13 तारीख पूण आमी परब 13 तारखेर करनात बागयो तातोनीची पूण ती आमी आयताराक वतात आनी आयतारा दिसाक ही परब आमी समोर ओंपतात आनीक परबे दिसाक मिसां आमच्या कोपेलांत दीसभर चालू आसतात सकाळीं सावन पयले मीस 5 वरांचेर दुसरे मीस 6:45 वरांचेर तिसरे मीस 8:30 वरांचेर चवथे मीस परबेचे मीस 10-15 वरांचेर आनी ह्या वर्सा परबेचे मीस समारंभ आमचो आदारी बिस्म साहेब बिशप सिमियांव प्युरिफिकासन फेर्नांदीस हो येतलो आनी ताच्या उपरांत 12 वरांचेर मीस आनी सांजे 5 वरांचेर मीस आतां तुज्या प्रस्नाचो जबाब लोकांचो भावार्थ बागयो तातोनीक आनी बागयो तातोनीचेर सगल्यांचो भावार्थ आनी सगल्यांक जाय सांत हातून देवशेचो आनी हेका लागून हांगासर हजारांनी लोक हांगा येता न्हय फकत परबे दिसाक पूण दर एका थंयसनाक सगल्या मिसांनी लोक वांटो घेता आनी ही भावार्थ जो बागयो तातोनीचेर तांकां आसा ह्या भावार्था वरवीं जायते तांकां मागलोले मेळटा सादे ह्या दिसांनीच कितल्योच ज्यो ल्हान ल्हान मिलाग्र्यो जाल्ल्यो लोक येवन म्हाका सांगता देखीक एक वस्तुरी प्रेग्नंट आसली आनी तिचें भुरगें कुसव्यांत घुस्पलोलें आनी दोतोरान सांगलोलें तें भुरगें जल्माक येवंक कठीण क्रिटिकल पूण तरी पूण कालच्या दिसाक हें भुरगें बरे भाशेन जल्माक आयलें आनी सुरक्षीत आहा जल्माक आयलें हें सगलीं भिलोलीं पूण सांत हातोनी लागीं मागून हें सगलें बरेंपण तांणी भावार्था वरवीं मागलोलें तांकां मेळ्ळें दुसरी एक घडणी ह्या दिसांनीच एक तरणाटें ह्या तरणाट्याक थायरॉयड कॅन्सर जाल्लो आनी दोतोरान सांगलोलें तें ऑपरेशन करूंक पडटलें आनी क्रिटिकल पूण हिंगा येवन हे तरणाटे ताची फामील मागून ह्या तरणाट्याचें ऑपरेशन आसलें तें कॅन्सील जालें दोतोरान सगळे परत टेस्ट केले उपरांत कळून आयलें की आतां हें ऑपरेशन करची गरज ना तीं हांगासर येवन सांत हातोनी दिनमासतात हे भाशेन जायत्यो ल्हान ल्हान वस्तू हांगासर मिलाग्र्यो कश्यो पळोवंक मेळटात आनी सांत हातून जायते हांगासर मागलोल्या लोकांक फावो करतात आतां इतलें तुमी आमकां सांगलें की मिलाग्री भावार्थ लोकांचो भावार्थ इतलो कसो हो भावार्थांचो आतांच न्हू सांत हातोनीचेर आनी आमी पळयल्यात सांत हातोनीच्या जिवितांत कितल्यो मिलाग्र्यो आनी कित्याक ह्यो सांत हातोनी जिवितांत इतल्यो मिलाग्र्यो कित्याक ताका जेजूचो मोग आसलो जेजूची खुशी करून तो जियेलो आनी जेजूक जाय तशें ताणें उतर परगटलें जिवोच आसतना कितल्यो मिलाग्र्यो ताच्या हातांतल्यान तोंडांतल्यान जिबेंतल्यान जाल्यात आनी आतां मेल्या उपरांत कितल्यो मिलाग्र्यो जातात आनी हे लोक जाणात आनी मागलोल्या लोकांक मेळटा देखून तांकां सांत हातोनीचो येदो व्हडलो भावार्थ जेन्ना आमी फेस्त फाल्यां मनयता तुमचो एक संदेश कितें आसतलो म्हजो संदेश आनी कांय ना जेन्ना हांव हांगा आयलां त्या वर्साक सावन म्हजो भावार्थ वाडला म्हाका सांत हातोनीची तितली वळख नासली तितलो ताका वळखो नासलो आनी तितलो हांव भोक्त न्हय सांत हातोनीचो तितलो लागीं नासलो पूण जेन्ना हांव हांगा आयलो लोकांचो भावार्थ पळोवन म्हजो भावार्थ वाडलो आनी इतले लोकांक तर सांत हातून मागलोलें दिता म्हजी एकूच हें हो भावार्थ जो आमी हो भावार्थ हो बोरवांचो ह्या वर्साक जो सांत हातोनीचेर आमी दवरून मागतात दुबाविणें सांत हातून केन्नाच लोकांक निराशी करचो ना केन्नाच रित्या हातांनी धाडचो ना पूण मागलोलें सगलें तांकां फावो करतलो म्हूण
हें आस्वासन हांव लोकांक दिवंक सोदतां. फादर हिंगा ह्या सुवातेचेर गोंयचो सगलो लोक गोंय आख्ख्या कोनशांतलो लोक येता म्हण आयकलां. चोय हांवें पयलें म्हणलां सगल्या लोकांक देवशेचो सांत हातून जाय. दुसरे कडेन सांत हातुनीची भक्ती चलता चलना न्हू, सगल्याक चलता. पूण ह्या दिसांनी हांवें पळयलां उदीक करून ह्या वर्साक लोक पयसुलो आख्ख्या गांवचो भास्यो करून येता, भास्यो करून आनी भास्यो करून येवन हांगासर ह्या सांत हातुनीची भक्ती ती कोत्ता, देवा सांत कोत्ता. कित्याक हो भावार्थ तांकां तांचेर आनी हो लोक येता तो म्हज्यान गोंयचोच म्हणूंक जायना. ह्या दिसांनी कितलो लोक म्हाका कारवार, कर्नाटका जावं बॉम्बे कितलो लोक येवन म्हाका मेळटा. फादर आमी हिंगची न्हूय पूण आमी हिंगा आयल्या. हो भावार्थ तांचो तो घडयां लोकांच्या वरवीं तांकां पावला व तांणी मागलोलें घडयां तांकां मेळ्ळां आनी ह्या भावार्था वरवीं हो इतलो सरभोंवती लोक हांगासर येता. आनी फकत क्रिस्तांव न्हू, दुसरे धर्माचेय लोक येता. होय, हांगासर न्हूय फकत क्रिस्तांव कॅथलीक पूण जायतो दुसऱ्या धर्माचो लोक येता आनी जायतो दुसऱ्या धर्माचो येवन तांकां पासून मागलोलें मेळटा. जायतीं येवन म्हाका पासून मेळटात. फादर हांवें हें मागलोलें म्हाका मेळ्ळें, फादर हें म्हजो प्रस्न आसलो म्हाका मेळ्ळो. पूण हो दुसऱ्या धर्माचो लोकांचो भावार्थ पळोवन बरेंच म्हाका अजाप दिता आनी दिसलें म्हाका सांत हातून न्हूय फकत आमचो क्रिस्तांवाचो पूण दुसऱ्या धर्माच्या लोकांक पासून ज्या गरजे वतांक आसा तांकां पासून हो भाग्यवान सांत हातून पावता. थँक्यू. जस्ट लास्ट